हिंसक जातीचे सुणे जाव वा रस्ता सुण्यांचे मनशांचे जावपी हल्ल्या प्रकरणात बरीच वाढ जायत आसा। गोय सरकारान पिटबुल आणि ह्या सारख्या हिंसक जातीच्या सुण्यांचेर बंदी घालपा खातीर विधानसभेत विधेयक मंजूर केले। अशें असले तरी इंदिरानगर चिमला एका पिटबुल सुण्यान शेजारच्या 9 वर्सां पिरायेचे चलयेचेर हल्लो केल्ल्याची धक्को दिवपी घडणूक मुखार आयल्या। ह्या प्रकरणात पोन्ने गोय पुलिसांनी रियाज मल्लूर ह्या पिटबुल सुण्याच्या धन्याक अटक केली। मेळिल्ले माहिती प्रमाण इंदिरानगर चिमला एका पिटबुल सुण्यान शेनवारा 26 जुलयाक सांजवेळा 3 वरांच्या सुमाराक शेजारा रावपी 9 वर्सां पिरायेचे चलयेचेर अचकीत हल्लो केलो। ह्या हल्ल्यात चली जखमी जाले आणि ताका रोखडेच जीएमसीत व्हेले। सध्या तिचेर उपचार सुरू आसा। हे घडणुकीची माहिती मेळटकच पोन्ने गोय पुलिसांनी ताकतिकेन घडणूक थळार धाव घेतली आणि तपास सुरू केलो। उपरांत पुलीस निरीक्षक सतीश पडवळकार हांच्या मार्गदर्शनाखाला महिला उपनिरीक्षक जसविता नाईक हांणी सुन्याचो धनी रियाज मल्लूर हाचे आड गुन्यांव दाखल केलो। उपरांत पुलिसांनी मल्लूर हाका अटक केली। सरकारान हालींच हिंसक सुण्यांचेर बंदी घालपाचे विधेयक मंजूर करून लेगीत अशी घडणूक घडिल्ल्यान गंभीर प्रश्न निर्माण जाल्या। अशोच व्हिडिओ पळोवपाक भांगरभूंयचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करा। फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि ट्विटर फॉलो करा।